आमी भुकेता म्हणटा पूण आमी दुसऱ्यांक जेवण दिता. इट इज द सुपरनॅचरल पावर. तो एक सुपरनॅचरल पावर जो देव परफॉर्म करता आमच्या थ्रू. देवा मनीस म्हळ्यार जायती म्हत्व आहा. वी डोंट नो. आमकां दिसता एने कितें हालेलुया हालेलुया करता, एते कितें रे फकाणां शिकोता ना. देव जेन्ना मनशाक विचून काडटा, ही इज द थर्ड पर्सन. होली इज द थर्ड पर्सन जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी देव आपल्या भुरग्यांक अभिषेक करून आयलोला आहा पोन्ने कोरारासन. एलिजा, एलिशा जांकां आशा आहा देवाचे गुणाची, देवा मोगाची, देवाच्या कोयण्याची, तेंचेरूच तो आपलो पवित्र आत्मो पाठयता. तुका माहिती केलें. आनी ह्या संवसारांत पवित्र आत्म्याक ओळखोंक आनी पवित्र आत्म्याक बुजोवंक सोदिना लोक. कित्याक तेंची आशा जाल्या संवसाराची, तेंची इश्टागोर जाल्या संवसाराची. ती संवसाराची मनशां जावन तेंच्यो चाल्यो संवसारा कायद्या प्रमाणे करूंक सोदता. तेंच्यो चाल्यो ती देवा कायद्या प्रमाणे चलूंक सोदना. देवा कायद्या प्रमाणे तेंची पावलां ती भायर काडूंक सोदना. देव आमकां उत्पत्तीच्या पुस्तकार सांगता, सोरेस्पोर देव तुज्या संस्काराक आसा अशें समजून पावलां भायर काडली. मोइजस पिसो न्हय. मोइजस देवा उतराक खालती रावलो, सोत मानून घेताले हें उतर म्हजे दोनया देवाचें. हें सो शक्तिमंत सोरेस्पोरा देवा उतर. आनी हें उतर जशें तेणें सांगलां ते भशेन हांव घेवन वागतलो म्हागेल्या जिवितांत. It was his duty. It was his work. सायबीन मायन बेश्टे म्हणून ही आसा चाकोन म्हणून जावं म्हजे सवे तुज्या उतरा प्रमाणे म्हूण. सायबीन मायचो खरेंच तुमी मोग करता दोरे तुमी चाकरां जातली देवा उतराची. आमची चाकरां जायनाका, संवसाराची चाकरां जायनाका, पयशांची, दौलताची, हुंचे आशेची, हुंचे गुलामपणाची चाकरां जायनाका. देवा उतराची चाकरां जाय. ही चाकरीपण आमी कोत्ता देवा उतराची दर सायबीन मायचे रुपान रूप आमकां फावो जातलें. सायबीन मायचो आकार आमच्या जिवितान येतलो. बेश्टी सायबीन माय आमी जाणा आमी बेश्टी सायबीन माय कोता पूण कोणाक सायबीन मायचो मोग ना. ते आकवारपणाचे जिवीत आमी एक सुरें सांडलोलें आसा. ते आमी तयार ना आमची आवय करूंक. जेजून आपली आवय केली ते मानून घेयलें. हो तुजो पूत जे मिशन कंप्लीट करूंक जाय हुरसाळ तेन्ना तो सांगता हो तुजो पूत. कित्याक त्या टायमार तो प्रायड फील कोता हांवें मिशन कंप्लीट केलें. कित्याक तुवें तें बोवाळ घेयलें. सायबीन मायन बोवाळ घेयलें कित्याक ती जाणा आसलेलो तेच्या पुताक जिवेशी मारतली. आनी जिवेशी मारल्या पुतू तो केदीस मोडची ना. कित्याक देव बापान तेक सांगलोलें तेजे रास केदीस सोंपची ना. प्रेज द लॉर्ड. तेजी रास केदीस सोंपची ना. हे रास तेन आपल्या जिवितान मानून घेयलें. भोव अवघड आमकां आम दिसणेचे झलक दिखायच्या आम बेश्टे वाऱ्याचे हे म्हत्व चोयता. हुंयच्यान आयज पावस पडलो, हुंय पडपा आहा, हुंय चड पावस पडलो ते भशेन आमी सुमार काडटा देवाचो सुमार तुज्यान आनी म्हाज्यान काडूंक जायना म्हज्या भाव भयणांक. आनी हे वेळ जे आसा आमकां एक ऑर एक सेकंड तो आमी इबाड करूंक जायना. तो आमकां म्हत्वाचो, तो आमकां गरजेचो. कित्याक जेजून आमकां लुकाच्या शिवबटमान सांगता हांवें आनी लागच्या गांवांत वचोंक जाय, दुसऱ्यांक उतर दिवंक जाय.
There is no time. Transform yourself by His word. Transform, renew your life, realign your life. Praise the Lord. Because God has spoken that power belongs to God. देवाकडे चो शक्ती आसा. कुडयेचो जीव काडटा तेका भिनाका सी. आत्म्याचो जीव काडटा तेका मात भिनाका. हे रूल्स, हे कायदे आमी आमच्या जिवितांत पाळूंक तयार आहाय ना म्हज्या भाव भयणांचो. कित्याक कुडयेचो जीव काडटा तेका मात आमी भिता. आत्म्याचो जीव काडटा तेका आमी भियेना. मुझे रूल्स सारखे आमी चलयना, फॉलो आमी सारखे करना. पवित्र पुस्तक म्हणल्यार कितें? पवित्र पुस्तक म्हणल्यार कितें? देव उलयलो, देव बाप, देव आत्मा, देव सर्वण अमर, इटर्नल लायफ, इटर्नल लायफ देव उतरान आमकां मेळटा. थोडी देवाची बाब भयणां कितली देवाक विस्वासता. आणि होसाया पुस्तक 6:6 सांगता, म्हाका योद नाका, म्हाका विश्वास आनी मोग जाय. फकत देव आमच्या लागीं मागता विश्वास आनी मोग जाय. ओ विश्वास तुज्या आनी म्हज्या जायना ना. आमी देवाचे राज चलोवची ना. देवाचे राज आमच्या जिवितांत आमी अणभवपाची ना. अणभवपाक जाय देवाचे राज. आमी जाणे तुजे राज आमचे मदें येवं दी. बट अणभवल्यार खट्टलें. म्हजें सगळें राज आयला, हांवें फेल्याची चाकरी करूंक जाय, हांवें दुसऱ्यांक दिवंक जाय, हांवें दुसऱ्यांक पावोवंक जाय, हांवें गरिबांक बरी खबर दिवंक जाय. सांगाय गरिबांक. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आयज म्हाका एक भुरगो मेळ्ळलो. हांवें ते येयलो म्हाजे बरोबर, म्हाजे बरोबर येयलो आनी म्हणपा लागलो, दीदी टिकेट काडटा, लॉटरी काडटा. बाबा हांव थंयसर लॉटरी बी काडना, एकलो लॉटरीवाला आहा म्हागेलो. तेणें म्हागे जिवीत इतलें उजवाडलोलें आसा. आं, प्रेज द लॉर्ड. आनी हांवें ह्या भुरग्याक सांगलें, तुजे भशेन म्हाजो एक चेडो आसा, पूण बाबा तुका हें काम दवरूं ना लॉटरी विकपाचें. देवान तुका बरें काम दवरलां. आनी हे भुरग्यान इतलें मानून घेयलां उतर. आनी हांवें म्हणलें, गरीब ती सुभागी, स्वर्गीचे राज हेसल्यांचे, कित्याक ही गरीब देवाक वळखता. हे उतर म्हाज्या देवान म्हाका पाठयलां. म्हाका हें न्हय, म्हाका देवान दुसरी सिरीज जाल्यार एप्रिशिएट. तुका जी ल्हान कचरो आसता तांकां धीर दियात, धीर दियात. देवान तुका बरें दवरलां. आयज तूं कचरो दिसता, देवान तुका हेज्या मुखार बरें धीर दियात. प्रेज द लॉर्ड. म्हणनाकाय ते कचरो सारी चिखलांची मुगो मनशां ती. डोंट क्रिटिसायज देम लायक दॅट. क्रिटिसायज करनाका तूं तांकां त्या भशेन दुखयनाका. तांकां जाता दोरे तुकोडेन जी ग्रेस काय आसा राज्याची देवाची ती एप्रिशिएट करपाची. एप्रिशिएट. थोड्यांक नाका बरें दिसता दोरे बरें दिसलोलें म्हणपाक. प्रेज द लॉर्ड. एप्रिशिएट कराय बरें दिसता. देवान तुका बरी भलायकी दिल्या, तूं बरी जातोली. तुका कांय ना, डायबिटीज पिडा उंची, तुका देवान बरें भलायकी दवरल्या. एप्रिशिएट दे, बरी उतरां तांकां दिया. जाणटी हाय तांकां तरणाटे भुरगे परी लेखात, तांचो मोग करात. तुमची धाकटी भुरगीं कशी तांकां सांबाळ करात. आमी एक पाटी कितली जोड्डे मोड बेगीन कित्या उरल्या बेगीन. आं, जोड्डे तुका बरें चड खावपा हें नाका, तांकांय रूच येता. समजून घ्या. तुमचे काडीस, तुमचे वागणे समजणीचे जावन द्या. ह्या भशेन तुमी राज चलयता. राज म्हळ्यार बेश्ट्यानूय तोंडांनी कोन्यांनी जावंक जाय. You have to ride that horse of your kingdom. Praise the Lord. Because your God is your rider. Praise the Lord. He is your white horse.
जोईत फाटल्यान जोईत तो व्हरोंक तुका बळ दितलें जेन्ना तूं देवाच्या संबंदान देवाच्या एकसारान जियेपाक सोदता दरे. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आमकां पगार कोण दिना म्हज्या बाबून. आमकां देवाची भूक आनी तान लागलेली आसा. Praise the Lord. आमी जेजूक जो पळयला तो जेजूक तुमकां दाखोवंक सोदता. हो देव मेलोलो न्हय, हो देव जिव्यांचो देव आनी जिव्यांची मसुबी करूंक आयला. मेल्ल्या आनी जिव्यांची मसुबी करूंक आयला हो तेसलो देव. एक टायमार आमी मेल्लीं आमकां खबर ना देव आसा म्हणून, देव धीर दितलो म्हणून मेल्लीं आसलीं. म्हज्या बाबूयनान उतर आयले, मेल्ले कुडेक जिवेपण मेळ्ळें. Praise the Lord. मेल्ले कुडेक जिवेपण. तुमची कूड मेल्लीच आसा. दोरे जेजू सांगता मेल्ले कुडेक माती लाया. जेजू सांगता मूळ जाया. जेजू सांगता जोयतीमोन जाया, सफल जाया. कित्याक आमी एक वावते देगेक लायलोले एका झाडा पोरी आमकां नश्ट काळांतले देवान निवारलेले आसा. आमकां तेणे ऑलरेडी पयलेंच निवारलेले आसा. दॅट मिन्स देवाक आमी जाता ते भशेन आनी सगळे परिस्थितीन फावो ते भशेन देवाक आमी आर्गां दिवंक जाय. क्लोज दिसता. वी आर रेडी. हॅलो, हाय, हनी, डार्लिंग, गुड मॉर्निंग, स्वीट हार्ट, एवरीथिंग. आमी एक एकल्यांक संवसारा मनशाक आमचो जो मोग दिता, आमकां मोग कोता तांकां मोग दिवं. पूण आमकां देवाक मोग दिवंक जायना म्हज्या बाबायनांदो. देव कितें दाखयता? देव नाटकाईचो म्हूण दाखयना. देव म्हणटा आय एम लव. गॉड इज लव. आय एम लव. गॉड इज लव. गॉड इज स्पिरिट. आत्मा. देव म्हळ्यार उतर. Praise God. देव जाय तुमकां. देव म्हळ्यार उतर. जेन्ना तूं आयकता तुज्या कानान, तूं बरें जमनीर घालता, तूं एकाक 30, एकाक 60, एकाक 100 दिता. कित्याक देवा उतर सफल जाता. Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. नाडकायची भुरगीं जायनाका. नोश्ट निरे न्हय आमी. नाडकायची जायनाका. जेलसी तुमचे हो एक स्पिरिट आमच्या भितर तयार जालोलो आसा. जायते बायलांच्या, दादल्यांच्या, भुरग्यांच्या भितर पुतून रिंगलोले आसाय. तांकां चोवंक जायना. हालेलुया. Hallelujah. हे स्पिरिट आमच्या भितर जियेपाक जायना. तुम्ही चोयल्या धाकटी भुरगीं पुतून कर्नाटकान कितले जाणाले टॉयज डिस्ट्रॉय करता, बुक्स पिजोयता. This is a kind of jealousy spirit. Praise the Lord. आणि ही हातयारां आमी आमच्या भुरग्यांक कडेन दिसली जाल्यार आमी ती डिस्ट्रॉय करूंक जाय. तेंचो आमी नाश करूंक जाय. नाजाल्यार शैतान आदल्या परस आनी पास्ट दोशा करतलो. Praise the Lord. सो बी अलर्ट. चतुर जाया. देवा उतर तुमकां बर्फा परी दोयफूल करूंक येयला. Praise God. देवा उतर तुमकां सफल आनी जैतिवंत करूंक येयला. देवा उतर तुमकां देवीक रूप दिवंक येयला. देवीक भलायकी दिवंक येयला. देवीक जिवीत दिवंक येयला. देवीक सफल दिवंक येयला. Praise the Lord. हालेलुया. हे उतर मानून घेवंक जाय. हे उतर आमी आमच्या जिवितान मानून घेवंक जाय. बागेन पावलो आमकां सांगता उतर तुज्या लागीं आसा. आज हे उतर लागीं आसा. हे उतर तूं मानून घेयना तर फायदो ना. उतर तुज्या लागीं आसा. उतर तुजे जिबेर आसा. उतर तुजे सोड पोंटोने आसा. आनी हेच उतर तुका देवाचेर भावार धरूंक आपयता. हेच उतर, हेच पवित्र पुस्तक तुका देवाचेर भावार धरूंक आता. होच देव तुका आपल्या भावार धरूंक आपयता. आनी कोण आपयना तुका. हो संवसारान तूं शेणलोले आसा. हे संवसाराचे रूप घेवन आसा. ही संवसाराची मोजा, ग्रेसकाय, आशा, चमटेपण, हिमटेपण घेवन आसा. तरी तूं सांडलोले आसा म्हज्या बाबूयनाता. आनी सांडलेले शेरे सगळे देव पावता. Praise the Lord. पूण तेजो ताळो आयकोंक जाय. Praise the Lord. तेजो ताळो आनी तो सोदेक आयलोलो आसा. तुम्ही सगळी मेळ्ळोली नाय देवाक. सगळी तेज्या बागान नाय.
सगळी त्याच्या गोपान आणि ताका जे जयकार करून नमान करून ना सांडलोली आसा Praise the Lord. आणि हे सांडलेले शेरे सवे हे सांडलेल्या शेल्या सवे हो जेजू पावलोलो आसा सुदे आणि किशकोन आपले उतर घेवन आणि कितें सांगता तर म्हजे मेंढरे म्हजो ताळो आयकतली Praise the Lord. म्हजे मेंढरे म्हजो ताळो आयकतली Praise the Lord. आणि हांव म्हज्या मेंढऱ्या पासो जीव दिवंक तयार आसा Praise the Lord. आणि कितें जाय गिव अ मायटी क्लॅप मानून घ्या त्या उतरां तुम्ही मिनिस्टराक ताळयो पेटूंक तयार आय पूण हे मिनिस्टराक जो तुजो रोस ना आख्खो संवसार तेणें सांबाळला करोनाय तेणें स्टॉप केला नो वन एल्स तेका आमी एक मायटी क्लॅप दिया हिंगा चुकतात तुम्ही देवाक वाकाणून आनी दिन वाचून तेका महिमा दिवंक हिंगा चुकलोलीं आसा हिंगा तुमचे अभ्यास चुकलोले आसा हिंगा तुमची स्टडी फेल गेलोली आसा You don't know how to worship your Lord, your God, who is forever. जो सदाकाळ आयज फाल्यां आनी सदाकाळ तो तोच and no one else. He is Alpha and Omega. त्या देवाक पळोवयात त्याच्या मुखामोडाचो पोरसो तुमचे फाकरोन दी मोजसाचे त्याचो मुखामोडाचो पोरजो फाकरतालो आनी हेका लागून पोरजेक तेजें रूप बदलेन दिश्टी पडटालें हालेलुया आमी संवसाराची तुमच्या भशेन मनशां पूण आमचें रूप आमी बदलता तेच्या उतरान आमचें रूप जेन्ना बदलता तुमकां तेजें उतर जिव्या बापाचें उतर तुमच्या जिवितान मानून घेवंक जायना Praise the Lord. कित्याक ही आपणालें व्हडलें लक्ष्य सांगता कित्याक तें रूप तें मुखामोल तुमचेर फाकरोंक तुमी दिना सांगा सोरेस्परा देवा तुज्या मुखामोडाचो पोरजो आमचेर फाकरोय सोरेस्परा देवा फाकरोन द्या जाय तेज्या रूपान रूप कित्याक तो उलयला तुमी म्हज्या रूपाची म्हजो रूपकार देवाक आमी वळखना कित्याक आमी संवसाराचे चालीन संवसाराचे नागोणेपण लोबडाय जेलसी स्प्रीट नागोणे मास्टर माइंड डोंट यूज योर मास्टर माइंड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. en भू इकारे जेन्ना तूं देवाची जाणवाय तुज्या भितर उजार खोन्ना तूं तुजी मास्टर मायंड चलयता यू आर फेलियर कितेंच सारकें जावचें देवाची येवजण तेच व्हड जाणवाय तूं मागोन घे तुजें जिवीत चलोवंक मोगान बरोवंक सुस्निकायेन बरोवंक शांतीन बरोवंक दुसऱ्यांक समजोवंक मागा तिसली काळजां दोन्या तूं दोयाल मोवाल काळजाचो देव तेच भशेन म्हाकाय कोर तूं दोयाल मोवाल काळजाचे जोडेतल्याक कोट्टा अणभाव आपल्या चाली केसल्यो त्यो हांव कसल्यो चाली नासा ते त्याक सांगात म्हजी चाल्यो बदला कित्याक जे हांव चलतां तें रॉंग सोम्या तें तुका फावो न्हय जें हांव कोत्ता तें सारकें न्हय तुज्या सामकाराक तें सारकें न्हय तुज्या दरबारा मुखार तें सारकें न्हय तूं दरबार जा देव तुज्या दरबारान भितर सोरोंक You are a temple of your God. Praise the Lord. Let the God Spirit dwells in your temple. Be holy as I am holy. ही उतरां कोणा जायात पवित्र जसो हांव पवित्र तुमी पवित्र जायात
कितले देवान आमकां बरी शिकोवन दिला, कितलो देव बाप आमकां शिकयता. ओ जेजू सर्वंडार, ओ मोग्यो पातकांचो इश्ट, ओ भाव Praise the Lord. देव Praise God. मोग्यो Praise God. असलो मोग्यो आनी हुईस तुमकां मेवची ना. तुम्ही जर तेका चाखला जाल्यार, तुम्ही जर तेजी चाकरी केला जाल्यार, हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. लोक कितेंय म्हणू आमकां परवा ना, कित्याक आमी जाणा आमी देवा उतराची चाकरां. Praise the Lord. तू गेले सेल्फ सॅटिस्फायड आसूंक जाय. हांव हुंय आसा आयज. आनी संवसाराची इश्टाकोट जोडल्यार जे जाकोवपाची चीट फोफो सांगता, जी कोण संवसाराची इश्टाकोट जोडटा ती देवाची दुस्मान जाता. Praise the Lord. केश कोन हुंची तरेकेन मोजा, चामटेपण, इमटेपण, क्रोध, नसाय, आपस्वातीपण, पजडेपण, क्रोध, नसाय, आशा, पेल्याक दुखोवप, फोटोवप, इश्टागोट दवरून आसा. इसली फ्रेंडशीप नाका तुमकां. तुमची आवय बाबायन पुतून धाकटे आसतना शिकयला, बाबा तो बरो फ्रेंड न्हू या, तो मस्ती करता. अशें करून तुमचो देवूय सांगता. Praise the Lord. हे सगळी इश्टागोट बरी न्हय, ते तुमचे जिवीत पाड करतले. आता थोडोच वेळ आसा, ते वेळाक विश्वासी राया, मोहिमा दिया. जे प्रवादी ध्यान मिचले, जे प्रवादी उलयले, तो हेड न्हय, तो कट्याचो हेड न्हू, ते स्वाप तुज्या आनी म्हज्या जिविताचे. इस्रायल पोरजा लोक, पाद्री बा उलो माता इस्रायल पोरजा खंड, हांव आनी तूं नेशन, आमी इस्रायल पोरजा. कित्याक आमचो देव इस्रायल देव जालो. Praise God. जेन्ना जेन्ना आपली ओळख दिता, तो सांगता हांव हिब्रू, जाणी दोर्या सुखी पृथ्वी केला त्या देवाक हांव बुजता. Praise God. दोर्या हांव आनी तूं आमच्या देवाक बुजता. माझ्या आनी तुज्या जिवितान हो देव केसलो. क्रिसमसाक दिसता तो, इस्टराक दिसता, ओ गुड फ्रायडे दिसता तो. ओ देव कसलो तुज्या आनी म्हाज्या जिवितान म्हजो बाबूय ना तूं. आमी कोणाक मेळ केला? आमी आयला इलाज करूं. तू इलाज करचे आदी तू ह्या दोतोराचे नांव जाणा, ह्या दोतोराची ओळख जाणा, ह्या दोतोराचो टायमींग जाणा. तुम्ही तुजी भुरगी, बापूय तुजो रोस ना, Praise the Lord. तेका होक आसा तुगे जिविताचो. Praise the Lord. तो होक दी तेज्या हातीन. तेका सांग तुजे जिवीत कडेन चलोवंक जायना. तेका सांग सोम्या तूं म्हजें जिवीत चलय, तुका जाय त्या भशेन. Praise the Lord. जे प्रात आसा सोसूंक जायना. माग देवा लागीं जेजून आमकां मागणें शिकयताना दाखयना, बापा तुजी खुशी म्हज्या जिवितान जावन दी. म्हाका जाय तशें तूं, म्हाकाय जाय तेंच्या भशेन हांवेंनूय बी हुशार रावलोलें. म्हाकाय जाय तेंच्या भशेन हांवेंनूय नेसलोलें. पूण दोनया तुजी खुशी आसा जाल्यार Praise the Lord. गोडे हांवें प्रोटेक्ट जाता दिसता. हांवें गोडे संवसारान मोजेक सांपळोंक सोदता आसतलें. पूण जेजू म्हाजे मागणें रोंग जाय. पूण तुका जाय ते भशेन म्हाजें जिवीत चलय, तुका जाय भशेन न्हेसय, तुका जाय ते भशेन जेवय, तुका जाय ते भशेन Praise the Lord. तुजी खुशी जाय. हे वाटचो जिवीत बुकाचेर गायलोलें आसा न्हू, तुजी खुशी She जाऊन दी आमचे. आमच्या जिवितांत. Praise the Lord. इग्नोरन्स Praise the Lord. मनशां बरोवंक शेकना. Praise the Lord.
आत्मा, third person, Holy Spirit. Praise the Lord. Still you're doubting on Him. कित्याक म्हूण दुबावता? तो जिवो देव परमेश्वर, तेच्या भायर दुसरो देव ना. खुद तो उलयता, म्हज्या भायर दुसरो देव ना. Still we are searching other God. Let our praises be for Him in His kingdom. आज बोरिया तर आखे दरबार गाजोयता हालेलुया हालेलुया म्हणून. हालेलुया word is not a bad word. सरसपणाक जोय जोय कर. Praise the Lord. वंदन, Praise the Lord. महिमा, Praise the Lord. स्तुती, जय जयकार परमेश्वरा देवा. हालेलुया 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 हालेलुया. तुम्ही जाणा, तुम्ही एकली आसात रे. तुम्ही गुणगुणताय खात्रा. Am I right? तुम्ही गुणगुणताय खात्रा. That to be happy, to change your mind. देवाक आमी सगळे पुरुषांना हॅपी करूंक जाय. कित्याक तो दयाल मोवाल काळजाचो देव. तो रोखडोच रागार जायना, पूण सुपापणांनी तेजो विश्वास मोग दाखयता. तो आपलो कितले विश्वास आनी मोग तो दाखयता. आनी येवजिली शिक्षा, जे पनिशमेंट तेणें तयार करून दवरलेले आसा, जे आमी रॉंग केला तें तो इसरोता. तेसलो देव, Praise the Lord. तेसलो देव तो. जे आमकां हेल्थ तयार जालोले आसा, जेन्ना आमचे कडेन माफी घेता तो इसरोता. तेसलो देव. जेन्ना माफी गेली, we said sorry Jesus, he's ready. घेता का म्हज्या राजान? कित्याक तेणें सॉरी म्हूण. Praise the Lord. तेणें तेजे पाटकाचे बोक्सोणें घेयला. असलो देव आनी असले कायदे आमकां खंयच मेळपाना. आमचो देव देवांतलो देव, बोस शक्ती बनपी Praise the Lord. आसा तो तोच. Praise the Lord. हे देवाक वळखा, तेजो ताळो आयका. तेजी मेंढरी तेजो ताळो आयकतली म्हणलेले आसा. आनी तो आपल्या मेंढऱ्या खातीर जीव दिवंक तयार आसा. सी, जीव दितलो न्हू, जीव दिलाय बी न्हू. हांव म्हज्या मेंढऱ्या खातीर जीव दिवंक तयार आसा. Praise the Lord. That means तो आमकां दाखय, each day, each second, each hour, I'm ready to die with you. Praise the Lord. Because you are the one who glorify me. Glorify me. Praise the Lord. तेका आमी महिमा दिवंक जाय. कित्याक इज गूड गॉड, तो बरो देव. Praise. आमकां सफल आनी जैती बन करता तेसलो देव. Praise. हालेलुया. Hallelujah. तो देव केन्नाच वायट चिंतना. आमी बरे चिंतीत आमच्या दुस्मानाचे, आमच्या भाव भयणाचे, आमच्या आवयचे, आमच्या शेजाऱ्याचे. आमच्या मनान वायट येत पूण आमचो देव कितें आनी पवित्र केदीत चिंतिना. तेसलो देव देवीक देव. Praise the Lord. So holy, so holy, holy, holy. He's a holy God. दरबार गाजता पवित्र पवित्र पवित्र. जो आसा, जो आसलो, जो येवचो आसा, तो तोच शक्तिमान सरस्वती. दरबार उलयता आनी कोण येवचो ना. तुका आनी म्हाका देवान रचला. तेका महिमा दिवं, तेका विश्वासीपण दिवं, मोग करून. जेजू आमकां सांगता, जसो हांवें तुमचो मोग केलो, तुमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. Praise the Lord. कोणाचो मोग कर? आमी बरें करताय तांचो मोग करता, आमकां वायट करता तांचो मोग करना. कितली आपस्वादीपणान आसा. मोजें मोजें, हांवें हें हायलें, हांवें हें घेयलें, हांवें ही मोजां मारली. हांव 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 कोण ना. आसा तो एकलो आसा तो हांवूच. Praise the Lord. म्हज्या भायर दुसरो देव ना. बी हांव
Surrender your life to Him. Love Him more as you can. ज़्यादा देवोशी. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. किती म्हूण अवघड आसा. सोरेस्परा किती म्हूण अवघड आसा. हांव तुमकडेन क्वेश्चन करता. ओल्ड टेस्टमेंट दिसा तर सोरेस्परा किती म्हूण अवघड आसा. किती म्हूण डिफिकल्ट आसता देवाक सांगाय. तुमकडेन जाता दोरे सांगाय. डिस्कवर करा आनी सांगाय. टेक अ टायम. चोया तेजी उतरां किती सांगता ते. तकूच सांगता सोरेस्परा किती म्हूण अवघड आसा. What is difficult to Him? He can solve any problem of our life. Praise God. Everything is possible for Him. Give a mighty clap hand. बोस ना काय लोला कशी कोण ना काय. दरबार गाजो तुमच्या थाड्यांनी दरबार उठके जाऊन दे. आणि गरजेचे आमकां आजकाल हे संवसारान गरजेचे दरबार उठके जाऊन जाय. आमचे मागणे त्या संकलाक पावोंक जाय. पातका न्हय. निमणेश्वरान पातक पावले दरबारान. पातका पावपाक दिनाका तुमची मोहिमा वाखाणी पावपाक द्यागी. दरबार उठके जाऊन दे. देवाच्या संकाराक तुमची मोहिमा पावूं दी. जे जाकराय हा मोनो दोलो ते हबरा तुमका तेजी मागणी त्या संकाराक पावली. That you know a great mission of Zachariah. What you know about the truth? किती जाणा स्वतःचे तुम्ही काय नको म्हज्या बाबूयना काय शिकोना. कोण अजून काय शिकोना. आणि शिकोना शिकता. जी कोण बापाची आयकता शिकता ती मोजीशी आता म्हणटा. टाइम ना दोरे नाका आयकोंक आनी शिकोंक. सगळे शिकोंक तयार आय संवसाराचे. पण देवाचे नेम कायदे देवाचो मोग शिकोंक तयार ना. मोगूय शिकोंक जाय. कित्याक मोग करूंक कळना. Praise the Lord. We don't know how to love our God. Let us learn. Let us study. Notes काढे आमच्या जीवितात. नोट्स काढे गरजेचे मोगाचे. देवाचे संपूर्ण एकसारान जियेपाक जाय. देवाच्यान वाट पडोवंक जाय. देव मोहिमेन बोललो देव. He is the one who answers our prayer by fire. You know fire. Hallelujah. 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 His word has so ability and power, dear. So powerful. So power is there. He's the sources of all power. Praise His the Lord. own words, this gospel is the sources of all power in our life. Praise the A Lord. gospel is a daily bread in our life, internal life. Praise the Let Lord. us see what is there. Yes, my Lord. Time waste Konaka. I knew there is lots of work in this world for you. Don't be so busy की देवाक वेळ ना. बरे कोण्य करूंक वेळ ना. फॉगिनस घेवपाक वेळ ना. सॉरी म्हणपाक वेळ ना. बरे कोण्य करूंक भायर गरिबांक दान दिवंक भायर वेळ ना. डोंट टेक दिस. हें घेयनाका वेळ ना ते. Praise the Lord. स्ट्रॉंग आमकां सांगता मनशाचे दीस 2 दिसाचे मागीर कितें सांगतले. देव बापाक कसो जबाब दितली. टायमूच मेळना रे गरिबांक दिवपाक. आसलोले दीत म्हूण चिंतलोले गरिबांक दिवपाक पावना रे. हे भशेन उलयतली देवा कडेन. सांगाय. I'm questioning you. That means Holy Spirit is questioning me, not me. I can't question you anything. Holy Spirit is questioning you because He need to be saved. Praise the Lord. तुम्ही सेफ झालोली जाय. तुमच्या घराब्याक थारोन मेळलोले जाय. Praise God. तुमच्या कुडेक बरी भलायकी मेळलोली जाय. Praise the Lord. हालेलुया. आमी बरी भलायकी मेळोंक आमी प्रोवाइड करूंक जाय दान. Praise the Lord.
हांव मेंटल न्हय सिस्टर मेंटल न्हय बघा बघा ती विधवा वस्तोरीचे सांगता म्हळ्यार आम पिशी न्हय कितें दाखयता एक व्हडली शिकवण ती विधवा तेचो कामाक वचपा आनी जोडून हाडपाक कोण ना बायबल उलयता व्हडले व्हडले अधिकारांचे नाणे ताटान घालताले कितें तरी पूण तेणूय चिंतलें आनी कितें चिंतलें जे सांजे जाय आसलोले जे 5 पयशे सांजे जायलोले जेवणाक तें देवाक दिले आनी ती उपाशी रावली जेजून म्हणलें ताणीन गायला तें बोचोड गायला कित्याक ती जेजूचे फस्टींग डावट घेवंक ना तेन आपले जिविताचे सांजेचे चिंतून हाल्या सोड तेन सांजेचे चिंतून ना ते जेजू कोण तेची उतरां कितें तें पळयलें तें अधिकारांचे कितले चड घालता आनी हांव 5 पयशे घालता तेंय भेसभाव काडिना कित्याक ती देवाचो म्हत्व इम्पॉर्टंट कितें जेजूक ती शिकली आमी कितें शिकता व्हडले पाट्यो मोजा तंदुरी दीस रेस्टॉरंट दॅट रेस्टॉरंट गरीबी दिसल्यार दिसना सोमथींग गेली कारान बसली बोडजेली सोमती डायरेक्ट हिंगा तो भिकारी आहा थिंगा तो लेफ्टान तो भिकारी आहा दिसपाना तुमी जाणे जेजू बरें तो नुडी सांगलोलो एकल्याक कान दिलो म्हूण सर्गीच्या राजान पावलो आ आनी एकल्यान ताका विश्वासलो म्हूण सर्गीच्या राजान पावलो आमच्या मोगा खातीर दुसऱ्यान जिवीत बदलता तेंची बेसां ऑटोमॅटिकली तुमचेर येता आनी प्लस देवाचो आशिर्वाद तुमचेर येता दर कितली बेसां येताय तुमी आ डबल डबल म्हळ्यार 4th पार्ट जाकेबा बशेन हालेलुया आप स्वातीपण करू नाका ऑल इज माइन ना तुजी कांय ना एकलो जेजू हाडल्यान धांवता बरे गुरुजी आमी म्हणलें जीसस इज बेस्ट ही हॅज डन लॉट्स ऑफ थिंग फॉर मी आ हांव जेजूक स्पेंड करता टायम कितलो आवर्स आय एम डुईंग दीस एंड दॅट एंड फास्टींग एंड ऑल आनी तूं तर कोन्ना फायदो ना मागीर डायलॉग हांव तुमकां वळखोच ना केदी व्हडली लॉज हेजे आनी लॉज आनी जाय हांव तुमकां वळखोच ना म्हणटा ती हेजे आनी लॉज जाय तुमकां जाणा न्हू कोणा लॉज केली जावं कितें जालें केसली लॉज जाली म्हाका म्हणटाय आमी आ जेजून तर आमकां हालीं किंगडमान जायते लोक हाय आख्खो तुमगे वळखीची इंजर्स हाय देव हा आनी देवानूच जाल्यार हांव तुमकां वळखोना खूंय येयलाय तुमी केदी व्हडली लॉज आमकां आ खूंय येयलाय तुमी हांव तुमकां वळखोना म्हणलें तुमकां हिंग प्लेस ना म्हणल्यार केदी व्हडली लॉज तुमकां दिसता हें कांय न्हू ही असली घरां न्हू ही बिडाडां असली घर आमकां खूंय रावता स्वर्गीच्या राजान पॉल आमकां सांगता दॅट मिन्स तिंची हाय वॅल्यू जी आहा देवान आमकां दवरला जिवे पुस्तकार आमची नांव बरोवंक तें चिंतता तें म्हत्वाचें तें आमकां गरजेचें जेजू विस्मित अजापां करता तें म्हत्वा लागोना आपूण मिशन कंप्लीट सीन पातोक मारूंक जाय आपणान ही म्हजी बोली हें रोगत वारोवंक जाय हे संवसारान हांव तीच करूंक गेलें दॅट वॉज माय आबास मिशन हांव मेंढरो कसो बापान म्हाका बोंपला म्हजी सॅक्रिफाय म्हजी बोली ह्या संवसारान हांवें दिवंक जाय तेणें तेजो जीव घेवन कोणाकूच अधिकार मेळोंक ना मनाक तेजेर ताबो करूंक मेळोंक ना वाय
because he was a holy. He was a son of God. Are we? Are we? मेल्ल्याक माती लावंदा त्या बशी जायना का? If you are dumb, you are not working in his kingdom, you are not servant. हा? देवया त्यांना चोया मागी चोया मग त्यांना गरे तुका कांयच भिरांत ना. देवा भिरांत ना, मुशाची भिरांत ना, ना देव ओळखूय ना, ना त्या वेडाक आनी त्या काळाकूय तू बुजना रावना. प्रेज द लॉर्ड. तो काळ ती गोडी चिंतून नासतना येतली. सगळे तुमच्या हातीन ना. तुम्ही चित्ता त्या बशीन सगळे तुमच्या हातान ना. सोड संसार सोदतलो पूण म्हजे उतर के दीस सोदची ना. Hallelujah. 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 So mighty and so powerful. Bhavata. मारे कुतर पावले बघतो देवाचं पुढं जातालो. मारे बिलीफ केले. हे साहेबीन मान बिलीफ केले. आज आम्ही बी आमकां कोण आनी कितें म्हणटा आमी जाणाय. कोण बिलीवर म्हणून प्रोटेक्शन आमकां लागना. कित्याक आमी जाणा माय आमचे सांगाता कसा आमी मानून गेला. आमचे साहेबीन माय ती ना जाल्यार आमचो जमो आशिर्वाद येवची ना. आमचे जम्यान तेजो पूत येवची ना. जेजू शिक्षांक सांगता म्हज्या नांवान जे कोत्ता तेंकां आडाय नाका. म्हज्या नांवान जी कोत्ता तेंकां आडाय नाका. पूण आतां असलो वेळ जाला कुड्डे क्रिस जायते उजळलेले आसा. Could they increase? And you all are ready to listen for them. Am I right? तुम्ही तयार आहे ते ताळे ऐकून. देव किती सांगता? देव तुमका भिरांतीची खबर सांगना. देव सांगता आय विल डिलिव्हर यू ऑल. हांव तुमकां सुटका दितलो. तो कोणचीच सुटका दिवंक आयला. तो गुलामपणातले सुटका दिवंक आयला. तेणे कोणाक नितोड केला, तोट्यांक सोडयला. तो जालो आमच्या जिविताची वाट सोदान जिवीत आनी कितें जाय तुमकां. तो आज बापाच्या उजव्याक आसा आमच्या खातीर विनोदी करता आनी कितें जाय तुमकां. आनी तेणे आमकां अनाथ कशें सांडू ना. आयज वखतो आदारी बाप पूत पवित्र आत्मा घेवन निजनी घेवन तो आमच्या जिवितान आयलो आसा आनी ताका चड आमी मान दिवंक. पवित्र आत्म्याचेर आड उलोय नाका. बोगसोणे ना आमकां ह्या युगान. डोंट टेक लायटली, टेक इट सिरियसली. ह्या युगान जावं येतेल्या युगान आमकां बोगसोणे ना म्हज्यो बाबूय नायलो. पवित्र आत्म्याच्या क्रोधाक सांपड नाका. ताका फटोय नाका. तुम्ही म्हणटले आमी केन्ना फटयले. मलाकाईन उलयता सरसपणान आमी तुका केन्ना फटयले. जेन्ना तुम्ही म्हाका दावो वाटो फारीक करूं ना तेन्ना म्हणटा. मला खात्री केन्ना फटयले. ही शिकवण कोणा? हांव तो तुमकां शिकयना. राज तुमकां दाखयना. इतकें करना. देवाचें राज हांवें दाखोवन दवरना आनी तेजो उजवाड पाट्यापणाक दाखोवन उरना. तो फाफरोत वयता. देव उतर बिजुडय न्हय. देव उतर आमकां भावांत दाखयता. भरवसो दिता. धीर दिता. तेको दिता. आदार दिता. आमी आमकां वीक आहा आमकां स्ट्रेंथ. द जॉय ऑफ माय लॉर्ड इज माय स्ट्रेंथ. I love you my Lord because you are my strength. हांव तुजो मोग करता कित्याक तूं म्हजें बळ. हालेलुया. कोण आमकां उलयता? हे तोंडां एक इश्ट आपल्या इश्टा कडेन उलयता. तेचो चड
स्पिरीट उलयता तोंडाचो म्हाका अधिकारच ना तेजो अधिकार म्हाजेर देंवले बगो जीवो रोज ना परमेश्वर देव अमोल तो सदां काल तो सदोय तेजें नांव विस्मिता अजापाचो देव व्हडली व्हडली कुटुंबां केलेली आसा तेणें हालेलुया हालेलुया लोक पड जावन जेन्ना तेणी चोवना आमी आतां गिटारां चोयता जे पोरजेन चोवूं ना तेन्ना ती सुती दिवंक हें केलो स्टार्ट जालोली जेन्ना देवान मोजसाक रुली दोरया दोशी केली पोरजेन वाट पळयली देवाची विस्मिता पळय देव केसको नासलो तेंच्या सांगाता दे वेर प्रेजिंग टू हिम तुमकी दिसता तुमच्या सांगाताक देव ना अरे कितले लोक मरण गेले आमकां देवान निवाले केसली की तुयेंसा नांव घेवन पिडा येता टक टक हांव तुमगेर येवंक सोदता जेजू म्हणटा हांव तेंचो धनी हांव तेंचो समी हांव तेंचो देव हांव तेंचो रोजगार हांव तेंचो सर्वंटार हांव तेंचो पेटणार ते पिडेक आनी अधिकार ना तुका आनी अधिकार ना हे घरांत हे कुटुंबान कित्याक हांव तेंचो देव हांव तेंचो सर्वंट हांव तेंचो थारो यान देव कोता म्हूण आमकां खबर आहा ना सगळें आमच्या बळान जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया कितलो पदवेदार देव तो हालेलुया हालेलुया आमकां सगळें दिसता आमचे पावर ऑफ एटर्नी म्हणटाय चोय त्या भशेन आमकां दिसता सगळें पावर आमच्या पोशांत रुली हेज्या रुली आमच्या उतरां वरी आमची उतरां कितें हांव आनी तूं माती आनी धूळ धर त्या भशेनूय आमच्यो पोतयो आनी हे माती आनी धूळ तो पदवेदार तेका आर्गां दिता तेका महिमा दिता हांवें तेका पळोवंक ना पूण हांव तेका सस्पिता हांव तेका वणपावता हांव तेका अत्रेता हांव तेका आशेता हांव तेका सोदता आनी सोदलेल्याक गावता हांव दारार मागता आनी दार उक्तें जाता हांव मागता दी म्हाजे प्रोजेक्ट निवार म्हाजे प्रोजेक्ट बोगस म्हाजे प्रोजेक्ट यू आर मर्सीफुली गॉड लेट मी ऑल्सो बी मर्सीफुली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 म्हज्या बाब भयणांदो तुमचे हात मोडगुले दवरनाका तुमचे हात विसरायन दिया देवान आमकां दिला दिवना म्हूण ना दिला तुजे तितूंतलें थोडें तूं गरिबांक दान दुसऱ्यांक पाव गोजिवंतांक पाव देव तुमकां सगळे ताणेंतले निवारतलो तुवें चड मोग दाखयले तरी तुजी चड पातकां बक्षतली म्हूण आसा कितें करूंक तयार आसा हे देवाचे सोपूत मानून घेवन प्रॉमिस मानून घेवंक तयार आहा ही इज प्रॉमिसिंग यू ही इज प्रॉमिसिंग यू ही इज प्रॉमिसिंग यू खऱ्यांनीच खरें हांव तुमकां सांगता ही इज प्रॉमिसिंग आसा तो हावस ही इज प्रॉमिसिंग हांव पवित्र तशें तुमी पळय जाय ही नीड टू डू दॅट तुमची पातकां बक्षिली येस ही इज टेलिंग एक्सपेक्ट इट I died on cross for whom? For his mother Mary, his own mother. Pope जे पासत रगत वारले येते जनरेशना पासत रगत वारले हे देवाचो मातसो पूण मोग करूंक तयार ना हे देवाचो मातसो मोग उलोया तेच्या लागीं तुमी कितल्या जाणांक उलयताय फोनार देवाको उलय पिशी न्हय तुमी बडबडटाय न्हू बडबडटा अपार पडलो हूंय गेलो आजून येवना एणेन 200 रुपयाचे 5 बांगडे आनी ते एक सोड दिल्या बडबडटाय जायते भशेन आमचे अणजणे आसा देवाको उलय तो तुमकां आयकता देवाको सांगाय तुमच्यो गरज्यो
देवा सांगाय म्हाका बोगोस हांव नको हांवें कितें केलां तें हांव चुकलां दुनिया म्हाका वाट दाखय जेजू म्हाका दिसना कित्याक म्हाका दुसरी बरी न्हेसली म्हाजे दोळ्यान करपां येता दुसऱ्यां कडेन बऱ्यो गाडयो आहाय मागे दोळे करपां येता दिसना तुमगे त्या दोळ्यान चोयल्यार तुमी वखल घेवपा जाय आसा म्हाका दिसना जेजू म्हाका दिसना म्हाका दिसता कशें कर जेजू सदां रेडी आहा घे नदर जी तो नदर दिता तितून तुका बरें दिसोन येतलें पवित्रकाय दिसोन येतली सोबीतकाय दिसोन येतली मोग दिसोन येतलो वाट सत आनी जिवीत दिसोन येतलें असले दोळे माग जेजू कडेन तुम्ही बायबल त्या टायमार चित्ताय कुड्डे आसलोले आनी ह्या कुड्ड्यांची खबर आमच्या कुड्ड्यां खबर सांगाय हांव रॉंग उलयतां बायबल बी रॉंग उलोवना हांव तेंची स्टोरी जाले आतां रियलिटी आमची चलता वॉट अबाउट अस बेरे आमी जाता देव उतर आयकोन येना बेरी आमी जालेली आसा सोम्या कांती म्हाका आयकोशें कर स्वता गोंय जावं स्वता गोंयकी जावं न्ही फटकिल्या रावता तुमकां इफेना नोरोंग एम आय रायट स्वता गोंय जाय म्हाका कांती जेजू तुका आयकोशें कर तुझ्या मोगान म्हाका बोल हालेलुया हालेलुया I always tell my husband म्हाका माझ्या देवान दिली सुवात कोणूच काढू शकना हांवें सांबाळूंक जाय ती तेणे म्हाका दिला हांवें सांबाळूंक जाय ती सांबाळ करूंक जाय ते सुवातेचो कित्याक जे सुवातेर हांव उबी आसा ती पवित्र वाडू काडूंक जाय इट्स व्हेरी होली म्हाका जाय त्या भशेन हांवें चलोंक मेळना म्हाका जाय त्या भशेन हांवें करूंक मेळना कित्याक हांवें वाडू काडूंक जाय हांवें म्हजी मैमानी करूंक जायना हांवें वाडू काडूंक जाय बिकॉज वेर ही इज इट्स अ होली प्लेस आनी जंय देवान आमकां उबें केलां ती पवित्र सुवात जाणा जाय लायटली व्हरनाका भिरांतीन कापाय देव उतर भिरांतीन कापाय देव उतर माझी टेस्ट इज गोइंग ऑन हांवें तुमकां सांगलें 5-6 years जालीं 7 years जालीं बायबला हात लावना पूण जी मी उतरां काळजान बागोवन दवरलेली आसा आनी सोमी आयज मेरे पुरून कनेक्ट कोता आपलो स्पिरीट आनी आपली उतरां उलयता कित्याक हांवें वाटे तेगे करूं ना वाटे तेगे कोडयला बरें ते सुकणे येवन जिडोन वेतले सुकणे म्हळ्यार देंवचार काळजान बागोवन दवरा तिजोरीन बागोवन दवरा कितले म्हत्वाचे सो प्रेशियस ते एक तेका मोतयां मोलाचो मेळटोस तो गेलो घरा आपले असले पिसोन वयता आपले असले तितले तेणे इकले मोतयां घेवन घार जावना कित्याक तो जाणा तेगे प्रेशियस तेगे होलिनस तेका हात लावपाक पयलीं हांवें कितें करूंक जाय तें तेको आसले नासले तितले तेणे इकले आनी भाटूच विकते गेले यान केसो पिशा होबरो राज गेले बाट म्हळ्यार राजूच विकते गेले कोणा लागून ते मोतयाक लागून मोती कोण तुझो दोनी देव जेजू तुझो सरवंडार तुझो याबे तुझो सर्तीचो बाप लोल्यान हे ओपारीचो अर्थ त्याचे शिक्षण कोण ना दोरे नेरपर ओपारीचो ओट त्याचे शिक्षण तो हेरांक आनी ते ओपारीचो ओट आमी शिकोवंक जाय हांव कोणा लागीं शिकोवना पवित्र आत्मो शिकयता आनी तेज्या लागीं हांव शिकता हांव
न्हय तो वयर जावंक जाय तो वाडत वचोंक जाय आनी हांवें ल्हान जायत वचोंक जाय दीस इज आवर डेस्टिनी हो आमचो ऑथर तो वाडत वचोंक जाय तेजें राज केदीच सोंपोंक जायना वी शूड कंप्लीट हीज मिशन जेजू मेलो आनी मिशन काबार जालें न्हय हीज मिशन इज स्टील मूविंग इन दीस नेशन वी शूड कंप्लीट इट वी आर दोज सोल्जर वी आर दोज इंजन जे सगल्याक नॉर्थ इस्ट वेस्ट सावथाक देवान पाठयलोले we have to proclaim we have to announce his name Jesus is our Messiah our God he came back he came back for his people and he is our God Yahweh so Shaktivan for this word I'm just sorry praise the Lord hallelujah give a mighty clap hand God bless you all.